मुखेल वोळ अजून कोणाक दिवंक ना आनी ह्या फुडें कोणाक मेळचें ना। नियाळाक आदार थोडे जेजूचे पाटलावदार आनी प्रवादी पोरगोट कोत्तात। देवाचे दुसरे येणे लागीं पावता। पातोक पयस कोरात आनी बरें जिवीत जियेयात। दुसरे वाटेन थोड्या मनशाची आस सोंपना। तांचे लागीं व्हड आनी मोलादीक मोटरां, घरां, न्हेसोण, भांगार, जेवण आदी आसा खरें, पूण तांकां सगळेंच उणें। दुसऱ्यांक फटोवन, नागोवन आनी चोरून आनिकूय गिरेस्तकायेची आशा। इतली गिरेस्तकाय एकठांय करून शेवट मनशाचो कितें? मरण। मरतोच तूं खंय वेतलोय? स्वर्गार, पोल्गोतोरीन वो इफेन्नान? आयचीं वाचपां आमकां बरी शिकवण दितात। जाणवाय हें एक देणें पवित्र आत्म्याचें। सोलोमोनान देवा लागीं जाणवाय मागली। देवाक ताचें मागणें खूब मानवलें। देखूनच देवान ताका अदीक देण्यांनी भरलो आनी कोणाकूच केन्नाच दिवंक ना तितली गिरेस्तकाय आनी मोहिमा देवान सोलोमोनाक दिली। देवा लागीं बरें आनी वायट कितें तें सोदून काडूंक आमकां जाणवाय मागुया। थोड्याच वर्सांची यात्रा आमची ह्या संवसारान, मेल्या उपरांत सासणीक जिवीत। आयच्या मार्कूच्या शुभ वर्तमानान जेजू 5,000 लोकांची भूक मारता। पोटाची भूक तशीच भूक आत्मीक वाटेन वाडोवंक आमी जेजूचो पाटलाव करुया। म्हजो थाराव बरी बुद आनी विवेकाचें गिन्यान म्हाका दी म्हूण बापा लागीं मागतली।